माझ्या नाव अगुस्तीन गोन्साल्विस, गाव दिवाळीचो. हा ओल्ड गोवा ह्या फेस्ताक 1920 वर्सां जाली हांव ह्या फेस्ताक येता. आनी हांव पेजेचो चडसो करून हांव मांडावळ करतां. आनी वर्साच्या वर्सा ह्या पुरीस मिलाग्रेच्या खुर्साक आयज जेजू ह्या खुर्साक दिसती पडल्या 400 वर्सां भरता. आनी 5 जुजेवाज ह्या हांगा सांजान आमचो 5 जुजेवाज जाल्लो. आनी ताका लागून आमी ही पेज ताजे हातून तेसान दिता. आनी सगळ्यांक तुमकां लोकांक हांगा फेस्ताक आयिल्ल्यांक आनी तुमकां सगळ्यांक ही म्हजी 2 उतरां आयकतल्या पुणूनीत फेस्ताची परबी तुमकां आवडटा. ही पेज थोडी जाणां पार्सल व्हरतात, कित्याक लागून व्हरता? ती व्हरता आमचे थोडे दुयेंतांक 5 जुजेवाज हे पेज दिवन जायते दुयेंत आसल्या लोकांक बरो करतालो. ताजे उद्देशी ही पेज थोडी दुयेंत मनशांक ती जायती जाणां आपणाच्या गोच्यांक ती फॅमिलीक दुयेंत मनशांक वता. ती पेज दिवपाक कितल्यांक स्टार्ट करता तुमी एक्चुली? पेज दिवपाक पयले आमी 6:30 आसता. ते 6:30 जाले म्हणटच आमी ते पयले फादर घेवन ती पेज बेंजार करता आनी त्या उपरांत आमी ती पेज दिता स्टार्ट करता लोकांक. तुमी कितल्यांक करपाक स्टार्ट करता? अडेजांक आमी उजो घालता सकाळ फुडें सकाळच्यो. ह्यो आमच्यो कोरमईच्यो बायलो वर्साच्यो वर्सां त्यो येता आनी ती अडेजांक येवन ती उजो घालता. येस, चल कितलोसो लोक येता हांगा विजीट जाता हांगा? एक्चुली तांदळाच्या हेचेर कळटा तुमकां खबर. ह्यो आमी ह्यो मडक्यो हा पळय त्यो आमी 1913-14 जाता. ह्या पाटी 15 मडकी जाल्यो आयज. आनी तांदूळ बिनू खंयच्यान? तांदूळ आमी मिसार एनावंस करता. आमकां पेजेक तांबडो तांदूळ पळय तो जाय म्हूण सांगता. आनी आमकां हो तांदूळ आमी विकतो हाडचो पडना. ह्या 5 जुजेवाजान सगळो लोक आमकां फुकटच लोक दिता. आपणाच्या कश्टांचो तांदूळ गोच्चोच दिता. देव बरें करूं. मात्शे मीस घालां तूं न्हू तांकां हात लायनाका मातशी. आमी उरल्या हांगा तुवें दिता ही दिता दी आंटी म्हाका प्लीज. हॅलो एक्चुली कितें पार्सल? हय, कित्याक पार्सल कित्याक व्हरता तूं? तें हॉस्पिटलान व्हरता, आपलो भुरगो बरो ना. आनीक हेच्या पयलीं हांव जायते वर्सां हांगा येतालो. पेज जेवन जायते बरोबर मेळटा आनी पेकोयन मेळटा. हेल्थ वायज कसली दुयेंस आसल्यार पसून बरें जाता. ओके, वावरतना हांव थंय वता आनी बरें जातलें इतली गॅरंटी सारकी. ओके, सारकी गॅरंटी. हे फेस्ताक एक्चुली नांव आहा कितें तें? हे फेस्ताक कितें तरी फेमस आहा? मिलाग्रेसो पुरीस. ओके, 400 वर्सां आयज कंप्लीट जाता. 400 वर्सां जाली मिलाग्रेसो पुरीस इतली मिलाग्रेसो म्हणटात आनी घडोच आसा. ओके ओके.